थैंक यू सर. फुडल्या मागचा बाप कायतानाला घेऊन श्रीफळ पुढचे. तसेच आमचे तुकाराम तारेबाप पुढे श्रीफळ पुढचे. तसेच आमचे विनोबाब हांगा आसा. पावरफुल ट्रान्सफॉर्मरचे उक्तावण झालेले. तसेच आमचो हिंगा वाडे खास करून एक नवीन ट्रान्सफॉर्मर आम्ही कमिशन करता. इट इज अ बिग ट्रान्सफॉर्मर एज यू सी. लास्ट टाइम आम्ही ओन्ली एनहान्स केल्लो एक ल्हान ट्रान्सफॉर्मर आसलो तो. पूण हिंगा लोड इतलो लोकूय वाडला आनी ऑटोमॅटीक लोड वाडटा. ताका लागून हो 630 kVA ट्रान्सफॉर्मर हांगा आमी इनॉग्रेट केला. हें एकूच दाखोवन दिता आमचो एकूय वाडो असो आसपाना जे सारकें लो वोल्टेज आहा आनी थिंगा आमी काम करूना. डिमांड प्रमाणे एकदां डिमांड मागीर येता पूण तो डिमांड येवची पयलीं आमी पळयता हिंगा इतलो लोड वाडला सो कशें ट्रान्सफॉर्मर घालपाचें. पायपलायन हांगा एक न्यू आमी ओडलेली आसा वाडें लास्ट टायम. आनी हे भाशेन प्रत्येक इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स जे आमी म्हणटात आमी खूंय फाटीं ना. आतां डिमांड लोक इतलो वाडलेलो आसा एवरी टायम कितें करता तें मागीर फाटीं पडटा. परत आमी रिएसेस करचें पडटा. पूण हे कॉन्स्टिट्युन्सीन जशें आमी म्हणटा डबलिंग फर्स्ट आमी खरें फर्स्ट जाल्ले आसा. आमी इन एडवान्स प्लॅनिंग करूनच काम करता आनी ताका लागून तुमी पळयता आनी हितून कितें आमकां हें काम करपाक आनिकूय स्फूर्ती मेळटा. सो हांगा एक ल्हानशें ट्रान्सफॉर्मर इनॉग्रेशन कितले लोक येयला तुवें आख्खो वाडोच भायर सरला दिसता. हें दाखयता तेंचो फाटिंबो आमकां आनी जे हांव सदां आभारी आसा. आनी ताका लागून आमकां आनिकूय काम करीन दिसता. आमगेर दर दिसा कितें ना कितें कार्यक्रम आसा. पार्टीचो आसता नाजाल्यार डेव्हलपमेंटल वर्क ही एक बरी बॅलन्स जावन पडटा. लोकांची कामां सोंपेपणी जावन मेळटा. सरान आयज पर्यंत दाबोळी मतदारसंघात खंयच प्रॉमिस केलें आनी फुलफील जावंक ना अशें केन्नाच ना. हें एक्चुअली आमकां सरान लास्ट इलेक्शनाक हांगाच्या लोकांक सरान प्रॉमिस केल्लें की हांगा ट्रान्सफॉर्मर हें करून दितलो म्हणून. सो हो ट्रान्सफॉर्मर आयज कितलो गरजेचो आसा पळय तुमी हांगा जी लोक जे जमल्या पळय तेजेर तुमी सांगूं शकता. एक धाकटेच्या एक ट्रान्सफॉर्मर इनॉग्रेशनाक कितले लोक हांगा येयले ते. अशेंच सराचे खुबशे डेव्हलपमेंट आयज म्हाका दिसता की दाबोळे आनी खंय अशें ट्रान्सफॉर्मर उरले आसतले कारण सगळे जितले ट्रान्सफॉर्मर आहा तितले सरान ते वाडयला. खरेंच ट्रान्सफॉर्मरची इतली गरज आसा ह्या हितून. कित्याक आतां गरमेचे दीस आहा मदींच पावस पडटा खूब त्रास जाता. पूण तरी लोकांच्या जे विचार करून लोकांची काळजी घेवन सरान सगळे जावं उदीक जावं उदकाचें जावं प्रॉब्लम लायटीचे जावं सगळ्या तरेचे प्रॉब्लम सरान सॉल्व केला. म्हणून हांव सराक धन्यवाद म्हणटा. जो साहेबान आमकां ट्रान्सफॉर्मर बसयला पळय खरेंच हांव म्हणटा खरेंच साहेबाक हांव खूब बरें म्हणटा आनी खरेंच देवान तुका बरे आशिर्वाद दिवच्यो आनी फुडें असोच साहेब आमचो स्ट्रॉंग जावपाक. कित्याक लागून हे दोनूय बिल्डिंगी सदांच किन्ना डिफिकल्टी करची आसली. तांकां प्रॉपर लायट मेळनासले. ह्या ट्रान्सफॉर्मर लागून 5 वर्सां 6 वर्सां ते हांव सांगना एक्स पावर मिनिस्टरा कडेन वयताले. ते म्हाका सांगताले सावंत म्हाका सांगताले वाचून कितें करया रे अशें हांवें म्हटलें. मागीर लास्टाक तांकां सांगलें म्हटलें साहेबा कडेन या तुमी. साहेबा कडेन चला साहेब म्हटलें तुका हेल्प करता. खरेंच आज साहेबान इंट्रस्ट घेवन दुसऱ्या मिनिस्टरा कडेन खातें आसून आपण स्पेशली त्याच्यात इंट्रस्ट घेवन ह्या लोकांक आज हेल्प केल्या. तांकां लायटचो पॅटर्न फॅन सुद्दां सारकी चलनासली. आयज ह्या साहेबाच्या आशिर्वादान कृपेन आयज हे सगळें काम जालें. हे ट्रान्सफॉर्मर बसून खूब लोकांक ह्या वाड्या आयले हेल्प जाल्या. साहेबान कितें करूं ना वाड्यार उदक बघ आमकां प्रॉपर. साहेबाच्या पावरीचेर हांवें फोन मारल्या पळय रोखडे आमकां इमिजिएट उदकाची पावर सोडतात. कितेंय जाल्या लायट नात रोखडे इंजिनियर आमकां कोऑपरेशन दिता. साहेब आमचो फाटल्यान म्हणून आमकां हे कामां जाता. फुडें आतां ब्रीज बांदता पळय काय बरें ब्रीज इनॉग्रेशन जाता बांदता ते सुद्दां साहेबान स्वता इनॉग्रेशन केलें. आयज पर्सनल साहेब हे सगळे डेव्हलपमेंट घेवन हांगा भितर येयला पळय. तेन्ना तुमी सगळे कार्यकर्ते गजराज हे सगळे कार्यकर्ते फाटल्यान आसले म्हणून सक्सेस जाले. ऑपरेशन जाल्लें आसा ट्रान्सफॉर्मराचें 630 वोल्टेजाचें आनी
हर हर शंकराची ती बिल्डींग आसा तीच न्हू हे सगळे एरियाची जे आसात तांकां सगळ्यांक हे लागू आसा सराच्या एका उतराचेर हे जाल्ले आसा आनी हे फक्त आनी फक्त आमचो सरच करूंक शकता की कोणाकूच ताका अशें त्रासान घातलेले नाका तशेंच उदकाचें म्हण जे गटराचें म्हण जे कितें आसा सर आमचो कोणाकूच हेल्प करता असो ना सगळ्यांक हेल्प करता आनी असो जो मिनिस्टर मेळपाक हे तुमचें भाग्य जावन आसा आनी हेका तुमी फूल सपोर्टान फुडले फावटी तुमी निवडून हाडूंक जाय कित्याक आनी जर तुमकां आनी डेवलप जातले आनी कटलोच सर कित्याक हे तर विचारपाचेंच ना आनी जितले जितले हिंगा प्रॉब्लेम्स आसा तो सर फक्त सर मावी सर इतलो सपोर्ट करता सगळ्यांक आनी तसोच तेचो सपोर्ट आसा नेहल आमचो तो बी तांकां हे करता गटराचे म्हण तेजेन त्या रोडाचे क्लिनींग म्हण जसो फोन गेलो की सगळे हिंगा डेवलप जाल्ले आसा आनी हे जाता फक्त आनी फक्त आमच्या सराक लागून थँक्यू सर एकदां तुका मनाक काळजासून थँक्यू भिशिल्लो आसा 6:30 पयलीं लोकांक अशे त्रास जाताले की जेन्ना तेंची एग्जाम आसताली कितें आसा लायट वताली तांकां शिकपा मेळना जावं तेंची कोणाच्या घरान फंक्शनां लग्न कित्याक लायट वताली अशे त्रास जाताले आयज हेची सगळ्याची हें घेवन काळजी घेवन सरान आयज हो ट्रान्सफॉर्मर घातलो आहा सगळ्यांच्या खातीर ही सोय केल्ली आहा खरेंच हांव सराक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हांगा जी गरज आसली ती तांकां एम्युनिटीज दिल्ली आसा हेंच न्ही अशें आमच्या सरान तुका फूल दाबोलीन खंय खंय जी गरज आहा तेजी सगळी नोंद घेवन तेणी आयज सगळे कडेन ट्रान्सफॉर्मर घातले आसा किंवा उदकाची सोय जाय जाल्यार ती केल्ली आसा म्हणटच जे आमी इलेक्शनाक पळय जे आमी लोकांक प्रॉमिसीस दिल्ले ते हळूहळू आमी ऑलमोस्ट सगळे 80% आमी कंप्लीट केल्ले आसा उरलेले आनीकय आमकां टायम आहा जाय तो आमी आनीकय डेव्हलपमेंट करतले म्हणून हांव आयज आमच्या सराक खरेंच देव बरें करूं म्हणटा की अशेंच कामां तुमी फुडें करीत रावची आनी आमी सगळे ह्या वाड्या वयले लोक तुमचे बरोबर आसतले गेले जाल्यार हांगासर जेन्ना ही बिल्डींग येयलेली आनी हांगासरी लोक वस्ती आसा हांकां खूब त्रास जातालो कित्याक हांगा जेन्ना काम स्टार्ट जावपाचें आसलें ट्रान्सफॉर्मराचें कोण तरी एक आसलेलो ताका जो नाका आसलेली ती नाशाडी त्यांनी तेन्ना काम बंद उडयलेलें जेन्ना सर आमचो येयलो सरान एका इनिशिएटीव घेवन इमिजिएटली फायल मूव करून आयज येदो व्हडलो ट्रान्सफॉर्मर तुमकां आमच्या फाटल्यान दिसता हेची गरज इतली आसलेली कित्याक जेन्ना हांगा पावस पडटा हांगाच्यान फूल वाडे मर्सीस वाडे म्हणटा ते एक भरलेले भाट कशे झाडांचे आनी जेन्ना हांगासर इतले रस्त्यार झाडां आसा हांगासरल्यान वयर लायनीक घेवपाक खूब प्रॉब्लम जातालो आनी त्या खातीर सरान इस्टिमेट करून हें करून हांगासरल्यान अंडरग्रावंड केबलिंग केला जेणे करून हेच्या फुडें जेन्ना पावसान जेन्ना हांगासर सपोज झाड खंय पडले जाल्यार ते त्रास जावंक जायना म्हणून अंडरग्रावंड केबलिंग करून आयज तुमकां आमच्या फाटल्यान 6:30 ट्रान्सफॉर्मर दिश्टी पडटा हो ट्रान्सफॉर्मर म्हटल्यार मर्सीस वाड्याचें काळीज म्हटलें जाता कित्याक हांगासर इतली लोक वस्ती आसा ज्या लोक वस्तीक हांगासर त्रास जातालो म्हटल्यार एग्जाम्पल आतां थोडे हांगाच बिल्डींग आमच्या फाटल्यान दिसता तुमकां इदी व्हडली बिल्डींग ऑलमोस्ट तेतून 54 फ्लॅट्स आसा 54 फ्लॅट्स आसल्या कारणान तांकां हांगा प्रोविजन कांय नासलो आनी परत परत येवन ते लोक आमकां सांगताले सराक सांगताले सर आमकां असो प्रॉब्लम जाता सरान इमिजिएटली आमचे हेय आसा विशाल पवार तांकां डायरेक्शन्स दिले कशें कितें बाबतीन फॉरवर्ड करून सरान पर्सनली मिनिस्टरा कडल्यान आनी आमचे चीफ इलेक्ट्रिकला कडल्यान ती हें करून हाडून पास करून हाडून आयज तुमकां ट्रान्सफॉर्मर दिलेलो आसा हेजो इतलो बेनिफीट जाता लोक आमकां येवन फोन मारून सांगता जेन्ना लोड जालो आमकां ट्रान्सफॉर्मर हांगासर जाताली जेन्ना हांगासर धाकटोसो 200 kVचो ट्रान्सफॉर्मर आसलो जेन्ना 200 kVचो ट्रान्सफॉर्मर येदे व्हडले मर्सीस वाडे हांगासर चलताले तुमी इमेजिन करूंक शकता कितले फ्लक्च्युएशन आसतले ते आयज लोक आमकां फीडबॅक दिता 2 दीस आमी ट्रान्सफॉर्मर आतां इनॉग्रेशन केलेलो आसा आयज लोक फीडबॅक दिता की आमकां ऑलमोस्ट सगळे जे फ्लक्च्युएशन जाताले ते सगळे झिरो जालेले आसा हेजेर आमकां पोट पावणी ह्या हेजी ट्रान्सफॉर्मराची मेळिल्ली आसा आनी हांव आमचे लोकल MLA तशेंच आमचे पंचायत मंत्री सरा लागीं हांव खूब धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी लोकांचें जें कितें आसता एक खंयसर तरी दूख जाता लोकांक बाबा ते दूख पयस करपाचो आनी सदांच सर आमचो फुडें आसता आनी हेज्या फुडें कसली व्हडली कामां आसूं सदांच सर आसतलो फाटल्यान हे जरी हांव तुमकां लोकांक सगळ्यांक हांगा जमिल्ल्यान गॅरंटी दिता थँक्यू